The campaign noise has faded, ballot boxes are sealed, and the waiting game has begun. With a solid 15% higher voter turnout than 2020 polls, the polling for Goa's Zilla Panchayat elections is officially over. Now, all eyes shift to Monday, December 22nd, when counting will decide who takes charge across rural Goa. After days of intense campaigning, sharp political exchanges, and door-to-door outreach, voting for the Zilla Panchayat elections in Goa has come to an end. In total, 226 candidates are in fray, contesting 50 Zilla Panchayat seats evenly split between North Goa and South Goa, with 25 seats each. As ballot boxes are secured, political parties, candidates and their supporters have shifted gears from canvassing to calculating. Leaders across party lines have expressed confidence, claiming that their message has connected with voters on the ground. Listen to what they have to say. दोनही मतदारसंघात मोर्जी आणि धारगळ मतदारसंघाच्या बाबतीत सांगत जाल्यार टोटली आमकां म्हणजे लोकांक बदल जाय. विद्यमान स्थितीन जी सरकार आसा किंवा जी परिस्थिती आसा स्पेशली पेडणे तालुक्यात त्या परिस्थितीच्या संदर्भात लोक आपलो जी घुसमट आसा ती मताच्या रूपात व्यक्त करतली अशी आशा आसा. सगळीकडे विद्यमान सरकाराच्या विरोधात रोष आसा. जे सुद्धा कारभार चल्ला किंवा जो दैनंदिन जीवनात सर्वसामान्य लोकांक जे त्रास जातात ते त्रास जे सहन करतात त्याचो पडसाद ह्या फावटीच्या झेडपी इलेक्शनाक उमटतलो आणि म्हाका दिसता की लोक बदल सोदतात आणि तो बदल ह्या फावटी मतांच्या रूपान लोक सरकाराक सांगतले. प्रचार आमचो एकदम बरो जाल्लो आसा. म्हणजे सगळ्याक प्रत्येक बुथार आमी पावल्यात, डोर टू डोर आमी कॅम्पेनिंग केल्लें आसा आणि म्हाका खात्री आसा की आयच्या दिसान आमची प्रचाराच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यांक पावल्यात आणि त्या शिवाय आमची फाटले इतले वर्सांचें जें काम आसा म्हणजे म्हाजें काम आसूं किंवा भाऊंचें काम, आमचे सगळे पंच मेंबरांचें काम, कार्यकर्त्यांचें सगळें काम पळोवन आयज आमकां सगळे मतदार आमचे लोक जे आसात ते त्या कामाची पावती दितले आणि फुडले 5 वर्सां खातीर आमकां काम करपाक जबाबदारी दितले. तितून मातशी सुद्दां आमकां चिंता ना आणि हांव जाणा की आमकां हो सीटूय बी बोरयेचो सीट आणि आमचे गोंयभर जे BJPचे आमचे उमेदवार आसात ते सगळे बरे मेजॉरिटी म्हणून तशें निवडून कितली लीड अशी मेळटली असो अंदाज? आमकांच आंकडो असो सांगपाक पूण हांव जाणा की हेजी पयली जितली मेळना तेज्याहून चड लीड आमकां मेळटली ती गॅरंटी आसा. I am very confident that we will win with a thumping majority. In fact, reports coming in emanating from whether both north and south shows clear victory for BJP candidates, majority of the BJP candidate, and as in the last Zilla, the Zilla Parishad will be under control with the support of the people because they will be electing the Zilla candidates to giving a mandate to the BJP. It is a foregone conclusion. We are expecting 70% people to come out and to win in big margin. आमच्या शिवोली चे कितलो लोकांचो प्रतिसाद आहा तो पयलोच आमच्या अंजुनाय आहा खूब. आणि the thing is no, I didn't concentrate only on in Anjuna. It was corner meetings we were holding in Shioli also. लोक जे वोटिंगेक गेल्ले आसा ते विकासा खातीर येयल्ले आसा, समृद्धी खातीर येयल्ले आसा. लोकांक खबर आसा की आपण जेन्ना एका लिडराक निवडून हाडटा तो लिडर तो कित्याक जाय जाल्यार आपल्या वाठारांतलो विकास करपाक जाय, समृद्धी करपाक जाय. बाकीचे आमचे जे सगळे जे विशय आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा ताच्या खातीर जाय. न ती कोणाचेर अगेन्स्ट उलोवपाक पर्सनली किंवा जे लोक थोड्यांक एक कशें आसा पार्टीचो प्रेम आसा, भारतीय जनता पार्टीचो प्रेम आसा किंवा कमळाचो प्रेम आसा किंवा आमचे जे मोदी गव्हर्मेंट आमच्या सेंटराक प्रायम मिनिस्टर मोदीजी जे काम करता, आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री काम करता, तांच्यांनी कितकेशेच स्किमी ज्या चालू जे मनोहरभाईन स्किमी सुरू केल्ले ते चालू दवरले आसा. तांच्यांनी म्हजे घरी स्कीम केल्या. ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर लोक वोट करतात. सगळे आमचे कार्यकर्ते सारखे फुल फ्लॅश तिका निवडून हाडपा खातीर एकीकडे रावलेले आहात आणि डेफिनेटली आमी सगळ्या कडेन लिडींग आसतले आणि 100% विक्ट्री आसतलीच आसतली.
हे फक्त सगळे श्रेय वयता आमच्या तिनूय गांवच्या जनतेक ज्यांच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी आमच्या कॅन्डिडेटचेर विश्वास दवरलो की ती फुडें ह्या सगळ्या तिनूय गांवांनी आपले कार्य करतले ZP फंडांतल्यान सगळी कामां करतली म्हणून. हांव सदांच म्हणटा व्हडल्यान बारीक कितें काम करता तें लोकांनी पळयलां जाल्यार लोकांनी म्हाका इतली वर्सां म्हाका 35 इयर्स जाली म्हाका लोकांनी निवडून हाडला आनी एज अ पंच केलो, डेप्युटी सरपंच केलो, 2 फावटी सरपंच केलो, 2 फावटी ZP केलो आनी आतां हांव MLA म्हणून आसा. तशेंच मेर्स्यान हेंवूय 5 वर्सां विलेज पंचायत ऑफ कोर्ताली तें डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां आनी आतां 3 अडीच वर्सां ताणें ZP बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जाल्लें. ताणें काम केलां तें लोकांच्या नोंदणी घराघरांनी पावयलां. सगळे लोक एकठांय जावन आमी आमच्या पयलींचे ZP बाय मेर्स्यान वाज 3 वर्सां इलेक्ट जाल्ले ताका आज आमी फुल्ली सपोर्ट केला की आनी 5 वर्सां देवान ताका बरो आदार दिला पुरो आनी लोक ताका भोव मोतांनी निवडून हाडटलो आनी आज आमी सपोर्ट केला जाल्यार आमी आज वोटींग केला जाल्यार आमचे सगळे सपोर्टर तेजे बरोबर आयले आनी ते भोव मोतांनी आमी ताका जिखून हाडले कित्याक आमकां 5 वर्सां आनी डेव्हलपमेंट केलो जाय. मांडे लोक दाखयतलो दिस विक्ट्री बाय मेर्स्याना न्हू, दिस विक्ट्री इज वोटर्स. आतां वोटर्स न्हू दाखयतले लोकांक कितें वोटरांक कितें जाय आसलो तें. With counting day just around the corner, anticipation is building across the state. Supporters are gearing up for long hours at counting centers, while candidates wait anxiously for the final verdict that will decide the composition of Goa's Zilla Panchayats for the next term. Goa 365 team.